इस्रायलचो कॉन्सूल जनरल बाब याकोब फिंकलस्टायन म्हणटा म्हाका मेळिल्लो. बेजिकली जे आमी एग्रीकल्चर मंत्री म्हणून आसतना आनी फिशरीज मंत्री विनोद पालेकर आसतना जे कितें प्रस्ताव आमी हातान घेतले, एक म्हणल्यार जो एक सेंटर ऑफ एक्सलन्स फॉर ऑर्गेनीक फार्मींग, जो ताजे खातीर आमी इस्रायला बरोबर काम करपाक सोदताले. आनी दुसरें म्हणटा तें एक कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ फिश, ज्यातून गोंयकारांक सबसिडायज नुस्तें दिवंक शकता. ते प्रस्ताव आतां फुडें कशें व्हरप आनी ताजेर आमी जे सुरवात केली ताजेर आमी डिस्कशन केलें. पॅन्डेमिका खातीर आनीक ह्या सरकारान आनी तांचे कारणा खातीर हे प्रस्ताव फुडें व्हरूंक ना. हांव पळयतां कशें जातलें. नाजाल्यार फुडें तरी 2022च्या नंतर तरी आमकां दिसता की एग्रीकल्चर आनी वॉटर रिसोर्स आनी फिशरीज हे 3 सब्जेक्टां खातीर म्हाका दिसता इस्रायला कडच्यान गोंयकारांनी खूब शिकूं येता आनी आमचें इंटरेक्शन जावप चड गरजेचें. आनी तें फुडें व्हरपाक आमी सदांच चिंततले.